क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हे सकाळीच्या वेळार आमी जेजूचें आराधन करूंक आनी तशेंच हो वेळ जेजू सांगाता करसूंक ह्या देव तेंपलांत सांगाता जमल्या. हो दीस आमी जेजूक समर्प्या आनी जें कितें ह्या दिसा आमी करूंक वेता तें सगळें देवाच्या कुशेकाल आमी करच्याक आनी तशेंच देवाच्या प्रेरणांत आमी बरोवन देवाचो हो मोग दुसऱ्या थंय आमी वांटूंक आमी आमकां आयतें करया. आमी ह्या वेळार जेजूक आमच्या मदें स्वागत करया आनी हो दीस आमी जेजू सांगाता करसूंक आमकां आमी आयतें करया. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपोन रावनाय सक्रामेंता राखोन आसाय. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय सक्रामेंता राखोन आसाय. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगातीताय कष्टन वारान सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगातीताय कष्टन वारान सांबाळ व्हरताय. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारान तूं दिवो जाताय, उजवाना तूं जाणवाय दिताय. अंकारान तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उतरान तुझ्या मोत उजवाडटाय, मासान तुझ्या घटाय दिताय. उतरान तुझ्या मोत उजवाडटाय, मासान तुझ्या घटाय दिताय.
जेजू नमन तुका दुलोब जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नमन तुका दुलोब जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नमन तुका दुलोब जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 हालेलुया. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू आमी तुका स्वागत करता. आमी तुज्या मुखार प्रणिपात करता. हो वेळ तुवें तुज्या हजीरपणांत पवित्र केलाय आनी सदांच आमच्या सांगाता रावूंक सदांच आमच्या काळजांत बिडार करूंक तुवें ह्या वेळार येवजिलाय. सोम्या आमी तुका स्वागत करता. तुजी स्तुती आमी करता. तुका महिमा आमी दिता. सोम्या तुवेंच म्हळाय खंय दोग या तेग म्हज्या नवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसतलों. सोम्या ह्या वेळार आमी कुटुंब जावं बरो ह्या देव तेंपलांत ह्या आमच्या घरांनी सांगता जमल्या. सोम्या तूं खरोच आमच्या सांगता आसाय म्हणून आमची खात्री जावन आसा. हो दीस दिल्ल्या तुका आमी अर्गां दिता. बऱ्या भलायकेंत तुवें आमकां सांबाळल्याक तुका आमी अर्गां दिता. सोम्या जर तर तुजी खुशी न्हय जाल्ली जाल्यार आमी हो दीस पळोवंक शकते ना. तुवेंच खुशी वेलाय आनी तशेंच बऱ्या भलायकेंत तुवें आमकां दवरलाय. सोम्या ह्या उठत्या उपकारा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. सदांच तूं आमच्या सांगात आसाय आनी तशेंच सदांच आमच्या काळजांत रावताय. आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. एक गोवा सुकण मातयेन पडून किर्लल्या करीत तो फळ दिवंक शकना आनी तो किर्लोच तो एक ल्हान जड जावन तातूंत घोव येवन दुसऱ्या गोवांक उत्पन्न करता. आनी तशेंच सोम्या तूं ह्या संवसारांत येवन ह्या गोवाच्या खणा बरी तुकाच तुवें बरी दान भेटयलें आनी उपरांत तुजे तावन आमकां सर्वांक देवाची वळख तुवें करून दिली. हो उंडो संकेत ह्या गोवाच्या कणाचो आनी ह्या उंड्या तावन सोम्या ह्या वेळार आमी तुका पळयता. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. आमी तुका अर्गां दिता. आमी तुजें नांव गायता. आमी तुजी किर्ती वाखणता. सोम्या हर एका वेळार सर्गार आनी तशेंच ह्या संवसारी जायतो लोक तुजी स्तुती करूंक तुजें आराधन करूंक वेळ करसितात. जायत्या जाग्यांनी दिसाच्या 24 वरांय आराधनांत जायती वेळ करसितात. सोम्या ह्या वेळार आमी तांच्या सांगात आमचे ताळे मेळयता. आनी तशेंच हो दीस आमी तुका भेटयता आसतना आमी तुका ताचे सांगाता सर्व आंजबड्यां सांगाता संतां भक्तां सांगाता आनी तशेंच ह्या संवसारांत आसच्या लोकां सांगाता तुजी स्तुती आमी करता. तुका महिमा आमी दिता. तुजें नांव आमी गायता. ह्या वेळार हें गीत आमी गायता आसतना जेजूची स्तुती आमी करया. जेजूचें नांव आमी वाखणया आनी हेस जेजूक जे जेजून आमच्या खातीर जीव दिलो हेस जेजूचें नांव आमी ह्या गितां द्वारे वखणया. पान संको 990 H
34. हेया स्तुती करा, हेया गायन करा, हेया नमन करा, हेया करा, हेया स्तुती करा, हेया नमन करा, हेया नमन करा, हेया प्रणाम करा. सगळा मी हर्षिया, सर्व मिळून वर्णिया, धन्य देवाक त्याच्या नावाक गीता आम्ही गाऊया. सगळा मी हर्षिया, सर्व मिळून वर्णिया, धन्य देवाक त्याच्या नावाक गीता आम्ही गाऊया. होसाना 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 देवा बापा. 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 येया मोगान येया, बोऱ्या मनान येया, येया सोमीस येया, खालत्यापणान येया. येया मोगान येया, बोऱ्या मनान येया, येया सोमीस येया, खालत्यापणान येया. सगळा मी हर्षिया, सर्व मिळून वर्णिया, जेजू सम्याक सोडवून दाराक अर्घा आम्ही दिव्या. सगळा मी हर्षिया, सर्व मिळून वर्णिया, जेजू सम्याक सोडवून दाराक अर्घा आम्ही दिव्या. होसाना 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 जेजू राया. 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 येया तुम्ही येया, नितळ जावून येया, येया धावून येया, खुरपा जोडून येया. येया तुम्ही येया, नितळ जावून येया, येया धावून येया, खुरपा जोडून येया. सगळा मी हर्षिया, सर्व मिळून वर्णिया, पवित्र आत्म्या कृपेवंताक प्रणाम करूया. सगळा मी हर्षिया, सर्व मिळून वर्णिया, पवित्र आत्म्या कृपेवंताक प्रणाम करूया. होसाना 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 पवित्र आत्म्या. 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 हालेलू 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 हालेलुया. हालेलू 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 हालेलुया. हालेलू
हालेलू हालेलुया हालेलू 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 हालेलुया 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 अर्गां तुका सुमया जेसू ओगडाप तुका सुमया जेसू महिमा तुका सुमया जेसू वंदन तुका सुमया जेसू हालेलुया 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 João Evangelho अध्याय 1 ओळ 1 तावन 4 म्हणसर वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सोवे आसलो शब्द देव जावन आसलो वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो सर्व वस्तू ताचे मारिफात रसन जाल्ल्यो आनी रसलेली खंयची वस्तू ताचे विणे आयलेली ना रसले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जडलो आनी तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो ह्या दिसांनी आमी आमच्या संस्थेच्या पयल्या मिशनरीचे जिणयेंत एक नदर घाल्ली आसा आनी तो जावन आसा भगवंत जोसेफ फर्नांडीस आनी तो चीनांत एक मिशनरी ह्या जाग जावन वावरूंक गेल्लो आज प्रत्येक तरान ताच्या कुटुंबा जिवितांत या ताच्या धार्मीक जिवितांत एक नदर आमी घालतले हो एक मिशनरी आपल्या जिवितांत एक कुटुंब बांदूंक थंयसर गेलो एक कुटुंब जेजूचें कुटुंब एक मिशनरी कुटुंब आनी त्या वेळार आमी जाणा आसा ताच्या पयल्या दिसांनी भोव कश्ट ताका भोगले हांव कित्याक ह्या जाग्यार आयलां म्हणलें चिंताप ताचें तें आयलें जशें सांव पावलोन सांगलें जेन्ना तूं एका जाग्यार आसाय त्या जाग्यार आसलेल्या लोकां बरी तुवें रावूंक जाय जर तर रोमांत आसाय तर रोमा घरां बरी जिये जर तर ग्रीकान आसाय ग्रीकां बरी जिये जर तर तूं जेरुसलेमांत या इस्रायलांत आसाय जुदेवा बरी जिये आनी होय त्या वेळार जायते फावटीं ताचे जिवितांत आसलें आनी तशेंच ताचे संप्रदाय लोकांनी समजूच्या खातीर तो आशेव नासलो आनी जेन्ना आमी आमच्या बरी दुसऱ्यांनी जायचें म्हूण चिंताव जायतीं बेजाराय आनी कश्ट आमच्या जिवितांत येतात आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यां बरी आमी जाता तेन्ना आमचें जिवीत सलीस हेचें जाता आनी अशेंच ह्या भगवंतान हें संतान केल्लें जावन आसा आनी तो त्या लोकांक तांच्या बरी चिंतून या ताच्या बरी जियोंक अशें ना बगार सवकास तो त्या चिनाच्या लोकां बरी जाता तांच्या बरी एक जाता आनी ताणें सांगलें आसा सरकार सयत हांव एक चिनाचो मनीस जावन जियोंक आशेतलो कित्याक तो त्या लोकां थंय एक जालो आज हे देवाचें उतर आमी आयकलें वेळा काळा परी शब्द आसलो आनी शब्द देवा सोवे आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो आनी होच शब्द हे संवसार येवन मनीस जालो आनी हेंच ह्या संतांच्या जिवितांत जालां जर तर आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर परगट करता आसतना जर आमी जेजू बरी ह्या संवसारांत येवन ह्या संवसारी मनशांच्या बरी आमी आमचें जिवीत जियोन पातकांत न्हय बगार मनशापणांत तें जिवीत जियोन आमी मनशांक देवा थंय फाटीं हाडयेत आनी ह्याच एका वर्त्या जिवितांत आमी आसा कित्याक देवान जायत्या प्रवाद्यांक हे संवसारीं धाडलें जायत्या नितीकर्तांक ह्या संवसारांत हांव उपजयलें पूण लोकान ह्या नितीकर्तांक आनी प्रवाद्यांचें उतर थोडोच वेळ आयकलें जेन्ना प्रवादी मरण पावले ते परतून आपल्या अन्य देवाच्या फाटल्यान गेले मुगाळ भोवन आनी भयणीनो जावं पुरो देवान एक वर्तें योजन ताणें चिंतलें आनी आपल्या एकल्याच पुताक हे संवसारीं ताणें दान दिलो आज होच जेजू आमच्या मुखार ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसा आमी ताका अर्गां दिवया प्रत्येक तरान आनी ह्या संतां खातीर आमी अर्गां दिवया ह्या वर्त्या संतान ह्या संवसारांत देवाची वळख जायत्या लोकांक कळीत केली आनी आजुनी ताच्या विनवणेंत तो कळीत करते आसा आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी एक कुटुंब बांदून आसा आमी एक समाज बांदून आसा आनी ह्या समाजांत आमचो पात्र कितें म्हणून पळोवया आमी ह्या समाजांत एक जातावंगी हे आमी दुसऱ्यांनी आमी चिंतल्या बरीच चिंतेची म्हणून चिंतावंगी ह्या वेळा प्रत्येक तरान
आमी समर्पणाचें गीत गायता आसतना जेजूचें रगत आम्हा सर्वांचेर जेजून शिंपडायलां आनी हेच रक्तद्वारे आमी सगळीं बचाव जाल्या. आमी सर्व पातकी जावन आसा आनी पातकाचें प्रमाण ह्या पातकाचें थंयसर देणें जावन आसा मरण. जर तर एकलो पातकी आसा ताणें मरोंक आसा पूण जेजून तें पातक खाण मरणांतलें आमकां बचाव केला आनी त्याच पवित्र रक्तान आमकां ताणें न्हाणयलां. ह्या वेळार आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पीत आसतना हेंच रगत आमी आमचेर मागया. ह्याच पवित्र रक्तान आमी आमचें जिवीत बरोवन आमी आमचें जिवीत पवित्रपणांत जियोंक प्रत्येक तरान ह्या वेळार जेजूतावन कृपा जोडून घेवया. पानसंको 196 P7. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता. तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बागयता. तुझे रगत सोम्या पाताक धुवन ते काडता. नितळ निर्मळ म्हाका करता. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता. तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बागयता. तुझे रगत सोम्या पाताक धुवन ते काडटा. नितळ निर्मळ म्हाका करता. आमोनीक ते रगत सोम्या मोजेर सारय. पोवी तुझे रगत सोम्या मोजेर शेण. आमोनीक ते रगत सोम्या मोजेर सारय. पोवी तुझे रगत सोम्या मोजेर शेण. तुझे रगत दुस्मानातावन सुटका दिता. तुझे रगत सोम्या नव्या जीवन भरता. तुझे रगत जिणी झुजा जैतला बयता. म्हजे रक्षण सदांच करता. तुझे रगत दुस्मानातावन सुटका दिता. तुझे रगत नव्या जीवन भरता. तुझे रगत जिणी झुजा जैतला बयता. म्हजे रक्षण सदांच करता. आमोनीक त्या रगता तेलाय म्हाका सोम्या. पवित्र त्या रगता नितर तूं कर सोम्या. आमोनीक त्या रगता तेलाय म्हाका सोम्या. पवित्र त्या रगता नितळ तूं कर सोम्या. पवित्र त्या रगता नितळ तूं कर सोम्या. पवित्र त्या रगता नितळ
नितळ तूं कर सोमिया. सोमियांताच्या रक्तान आमकां नितळ केला आनी ह्या वेळार आमी नवी रचना जावन आसा. ह्याच ताच्या रक्तान ताणें आमकां मोलाक घेतला आनी आमी सर्वांक देवाचीं भुरगीं जावन आसा. ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी देवाक अर्गां दिता आसतना आमी हो वेळ देवा सांगाता करसिलो, जेजू सांगाता करसिलो. आनी ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी मागया जायत्या कश्टताल्यां पासत. हे देव मंदिरांत निरंतरी लोक येवन आसा. जायते कश्ट ते हांगासर देवा थंय व्यक्त करतात आनी जायत्यांनी मागोवंक आमचे लागीं विनंती केल्या. ह्या वेळा प्रत्येक तरान हे सर्वांक जेजूच्या पांयां तळा आमी दवरता. जायत्यांच्या कुटुंबा जिवितांत कश्ट आसात, जायत्यांच्या वैयक्तीक जिवितांत समस्या आसात, जायत्यांक पिडा शिडा आसा आनी जायतीं मरणाच्या त्या घासांत सांपडल्यांत. हे सर्वांक ह्या वेळार जेजू मुखार आमी दवरया. जेजूच तांची वाट, जेजूच तांचो बरवोसो जावन आसा. ह्या वेळार हे सर्व कश्ट जाल्ल्यां पासून आमी मागया आनी तशेंच जेजूचे आशिर्वाद आमी ह्या सर्वांचेर मागोवन घेवया. आमचें कुटुंब आमी ह्या जेजूक समर्पया आनी हो जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवन ह्याच आशिर्वादांत आमी जियोंक ह्या वेळार आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमकांच आमी तयार करया. आमी दिमी घालया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच आयती करया. हे देवोडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बोदला नव्यो रीती आदार्या. सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापा तशेच पुता उल्हास आनी स्तुती जाव. पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासामी नावाडता. आमेन. आयच्या मिसाची ते सवा ह्या पर्यंत जल्म दिसा संदर्भी अर्गामेसेता गिल्बर्ट बरेटो तल्लोर तावनो. लग्नाच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी अर्गामेसेता दीपक आनी रेनिटा पायस ऑस्ट्रेलिया. अर्गामेसेता विन्सेंट रोड्रिगस पानेर, एन्सिल्ला आनी रॉय कॅस्टेलिनो उडुपी. सान जुझेफ फ्रेनारेमेसाच्या मनाक अर्गामेसेता जुली जोसेफ मुंबय. अर्गामेसेता जुली जोसेफ मुंबय.
Kaski Radiampasot Misita Vina V Futado, Lili Sikvera Kinigoli, Anil आणि वीर मतायस मुडबिद्री सरले आमच्या भाव बहिणी पासत मिसान देवादीन स्टेल्ला आणि डेनिस लसरादो बोंटवोळ देवादीन फ्लाविया लोबो आणि विन्सेंट लोबो पुलगोत्रेतल्या आत्म्या पासत आणि घरच्या अल्मा पासत मिसिता प्रीती डिसोजा आणि कुटुंब दुबई पुलगोत्रेतल्या आत्म्या पासत मिसिता शांती नोरोना कुवैत आणि सिल्विया डिकोस्ता कुवैत देवादीन एडविन डिसोजा मासगांव देवादीन फ्रँक आणि सेलेस्टिन फेर्नांडीस थाने देवादीन टोनी आणि लीना सिक्वेरा मँगलोर देवादीन तेरेजा डिसोजा मणिपाल देवादीन अलेक्स मतायस उद्यावर देवादीन नलिनी कंकनाडी देवादीन विल्फ्रेड फेर्नांडीस भोरोवली देवादीन पास्कल डेसा कबाका देवादीन आसिस डिसोजा बोळू देवादीन फादर जेरोम डिसोजा शिवमोगा आणि देवादीन ब्रिजिट फुटाडो मँगलोर ह्या सत्य सवा सांगता आमच्या एका स्किराद्यांपासून आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया पानसंको 20 आणि 4 A13 बापा समोर सर्व आम्ही एकठांय जाल्या भक्तीन आणि माना उतार ते आयकोंक आमकां समर्पण पवित्र बलिदाना या गव्या सर एका साड्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताणे केल्ल्या सरोपकारा या गव्या सर एका साड्यान उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताणे केल्ल्या सरोपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आयच्या दिसा इगज मता भाग्यवंत थॉमस अक्विनस हाचें स्मरण करता थॉमस अक्विनस ताच्या वर्त्या बरोवण्या मार्फत देवाची खरी वळख आमकां हर एकल्यांक ताणें दिल्ली जावन आसा आज ह्या वर्त्या संताक आमी मान करता आसतना देवाक आमी अर्गां दिवया ताच्या बरोवण्या मार्फत ताच्या शिकोवण्या मार्फत देवाची खरी वळख आमकां हर एकल्यांक फावो केल्या आसता आमी दिसान दीस सोम्याच्या लागीं येवंक देवाची कृपा आनी आदार मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आनी जर तर आमी प्रयत्न करूंक आमी चुकल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें आमी मागया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदुरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडा अपराध ह्या पासो बगें सदांच हांव कामुरी सगळ्या दूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदुदा देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट Krista kakulka Krista kakulka Somia kakulka Somia kakulka प्रार्थुया सर्व जाणार आनी मोगाळ बापा भगेवोन तोमासाक तुवें क्रिसी संपूर्णायेचे आनी दैवीक जाणवाय जोडचे उर्बेन पेटयलोय ताची शिकोवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरी जिनियेचो पाटलाव करूंक तुजी दराळ कृपा आमकां दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जी येता निरासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयलेल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरूंक आमकां परतें धैर्य मेळटा. पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या. तो पडदो म्हळ्यार ताचीच कूड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचें कारभारपण चलोवंक एक वर्तो येजाक आमकां मेळ्ळा. देखून खऱ्या काळजान आनी थीर भावार्थाचे कात्रेन आमची गुन्यांवकारी अंतस्करणां नितळ करन आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन देवाक आमी लागीं सरया. आमी पासरतांव तो बरोसो तिरासणेन सांबाळया, कित्याक आमकां बसावणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. एकामेकाचो मोग करूंक आनी दयाळ करण्यो आदारूंक कशें उत्तेजन दिवचें ह्या विशयांत सदां चलया. आमचे मदें चालू आसलेली सांगाते मेळची संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडल्या. निजाकी आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दी जाय, कित्याक सुमयाचो दीस लागीं पावलेलो तुमी पळयतात. देवाचें उतर हें. देवाचें ओड उपकार. श्लोक. असली मनशां सरस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. असली मनशां सरस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. सरस्पराची जावन आसा प्रितम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. श्लोक. असली मनशां सरस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. सरस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बंब्यांक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. श्लोक. असली मनशां सरस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. तसल्याक सरस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सोडवंदरा देवाची कृपा तो जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन मेळोवंक आशेतात. तुजे मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा. श्लोक. असली मनशां सरस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. उद्गार. हालेलू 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 हालेलुया. क्रिस्ताक जय जय. तुजें उतर म्हज्या पावलांक एक दिवो, वय उजवाड म्हज्या वाटेचो. हालेलू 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 हालेलुया. क्रिस्ताक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. आनी उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, दिवो हाडसो कळशे पोंदा वा काटये पोंदा दवरूंक वे. तो हाडन दिवटोने दवरचो न्हय वे. कित्याक लिपोवन आसलेलें कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना आनी गुपीत सांबाळिल्लें उजवाडाक आयल्या करीत रावचें ना. आयकोंक कान आसात तो आयको. आनी हेय तो तांकां सांगी लागलो, तुमी आयकातात तें कितें म्हणलें सत्रायन वरया. खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान देव तुमकां मापोवन दितलो आनी चड सुतो दितलो. जाचे लागीं आसा ताका चडय दितले आनी कोणा लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लें काण व्हरतले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. मुगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी हर एकली क्रिस्ताचो दिवो जावन आसा आनी ह्या दिव्या मारिफात क्रिस्ताची खरी वळख सगळ्या संवसाराक परगटचें आमचें काम जावन आसा. आनी आयच्या बांजेलान जेजू म्हणटा, कोणी दिवो पेटोवन तो खाटी पोंदा दवरिना वा तो दिवटनेर दवरता. त्या दिव्याच्या उजवाडा मारिफात सगळो उजवाडा, सगळो संवसार ह्या सगळो लोक उजवाडांत जिवोवच्या खातीर. आनी ह्या उतरांचो अर्थ आमी समजूंचे जाल्यार जेजू म्हणटा, आमी हर एकली क्रिस्तांव आमचे खातीर न्हय, आमच्या स्वार्था खातीर वा आमच्या फायद्या खातीर या आमचेच खातीर न्हय,
आमी क्रिस्तांव जावन आसा आमी हर एकल्या खातीर हेरां खातीर आमच्या सेसमारा खातीर तांकां क्रिस्ताच्या उजवाडान चलोवचे तसले दिवे आमी जावंक जाय आनी फुडें जेजू म्हणटा जितल्या मापान तुमी दितात तितल्याच मापान तुमकां पाटी मेळटा जर तर आमी क्रिस्ताक हेरांक दिवंक पाटी सरताव जाल्यार आमकां क्रिस्त आशिर्वादां दिवंक पाटी सरतलो जर तर आमकां क्रिस्ताची व्हडती आशिर्वादां जाय जी क्रिस्ताची खरी वळख आमी हेरांक दिवंक जाय जाचें स्मरण आयच्या दिसा आमी करता भाग्यवंत थॉमस अक्विनास एक ताच्या व्हडत्या बरोवण्या मारिफात क्रिस्ताची खरी वळख सगळ्या संवसाराक ताणें दिल्ली जावंक पुरो आमी याजक तत्वशास्त्र ह्या देवशास्त्र शिकता आसतना ताची सभार संगती ताणें बरयल्ल्यो सभा संगती आमकां शिकोवंक आसात आनी ताच्या व्हडत्या बरोवण्या मारिफात क्रिस्ताची खरी वळख ताणें आमकां दिल्ली जावन आसा आनी हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत बरयणार आमकां सांगता आमच्या जिविताची खरी बदलावण हाडून भवार्थान क्रिस्ताक आमी वळखूंक जाय आनी क्रिस्ताक आनी एक पटी आमी मेळटले म्हणल्यार भरवशान आमी जियोंक जाय तर ह्या विधी भोंवती आमी आयल्या वाजता क्रिस्ताची खरी वळख समजून घेवंक क्रिस्ता खातीर जिवन तिस क्रिस्ताची वळख आमी हेरांक दिवंक देवाची कृपा आनी आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया 545 D17 मोलादिक तीर्वे बंगारू पे ना सोम्या मुझे लागी जीवन मुझे देने तुझे अर्पिता घेदन्या संतोष उल्लास मुझे जीने सो उंड्या सवे भेटोन दिता कष्टानी वार मोजे कुडीसो वायना सवे भेटोन दिता मोलादिक तीर्वे बंगारू पे ना सोम्या मोजे लागी जीवन मुझे देने तुझे अर्पिता घेदन्या म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदवेदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मायमेक आमच्या नित्या पवित्र बिचारावाक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचीं दानां मानून घे तांचे वरवीं पवित्र जावं ससनाच्या सुखाक आमी पावो ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सुवास आमची काळजां उबारुया आमी ती सरस्वरा ते ती उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलय ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकणटा तारण मेळिल्ली तुजी परजा सरकार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या संत भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पोवीत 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 दळवारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय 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 जय
उसर्गीन तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थसो घट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटो पौल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवो सुदारून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मर्या देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान सुजेतीचो पती, भाग्यवान धर्मदूत आनी सौर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तियास जेजू वरवीं, तियास जेजू सांगाता, तियास जेजू थंय. पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरवोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदका कुळती सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. कित्या राजवटी पदवेर महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसो. तुमचे सुवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसारचे बाप करतले, आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसारचे बाप करतले, आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसारचे बाप करतले, आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिडी संवसाराचें पाप करता.
ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें तुवें म्हजे म्हजे भितर भितर येवची म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. पानसंको 50 आणि 9 E22. सोम्या बुकेन आमी हायल्या तुझे कांडी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रीक आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक गोंयान करता तुज्या दारार पातिता तुजी ससाय मागता. सोम्या आमी समेस्तल्या ती तुमी शेव आमकां कश्टून चलून गेल्या आसता लाभय शांती आता यात्रीक आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक गोंयान करता तुज्या दारार पातिता तुजी ससाय मागता. पत्रिकेच्या कुंभाराचे मागणे मुगळा जिजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत कोरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जिजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जिजू तुजे तावनो केदींकच हांवें वेगळासा जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोववर्त्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगू ही आमकां फावो कर तुज्या पुता जिजूचे नांवे. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्यां पासत मागणें सर पदवेदारांनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सवरसनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिड्या बेगीनच ना कर. पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडीशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोय आसो. आनी सर पुर्विदा देव बाप पूत आनी पवित्र तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. आमेन. देवाचे उपकार. पानसंको 70 G8. गुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका चलय कुर्पे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेडे काळीस हे
मोगान तुझ्या पेट कष्टांत वासताना जामो जो आदार पोइन मोजी करताना दयेन म्हाका तुरा सता वाट चलताना मोजी संगी राव अनवारान पडताना सांबाळ म्हाका तुंद शेगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका चलय कुरपे देण्यान तुझ्या आत्मो म्हजो नेट बेसांव घालून तुझे सदांच म्हाका वागय शेडे काळीसेन मोगान तुझ्या पेट मुखाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन स्वादीक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका अंकारान तूं दिवो जाताय उजवाना तूं जाणवाय दिताय अंकारान तूं दिवो जाताय अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय स्वादीक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादीक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका उतरान तुझ्या मोत उजवाडटाय मासान तुझ्या घटाय दिताय उतरान तुझ्या मोत उजवाडटाय मासान तुझ्या घटाय दिताय स्वादीक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादीक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका स्वादीक जेजू नमान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah.